नमस्कार. गोवन वार्ता लाईव्हच्या विशेष कार्यक्रमात आपणा सर्वांचं स्वागत आहे. परिवर्तनाचे वाटसरू या विशेष कार्यक्रमात आम्ही समाजातले समस्या, समाजातले प्रश्न यांना उद्गार देण्याचं काम करतो. समाजातले प्रश्न, समस्या यांच्याकडे फक्त दुर्लक्ष करून त्या समस्या दूर होत नाही, तर त्या समस्यांकडे डोळसपणे बघण्याची गरज आहे. आणि मुळात ती समस्या आहेत हे समजण्याची, हे जाणून घेण्याची फार गरज असते. आणि अशा समस्या जाणून घेतल्यानंतर, जाणकारांचं मत घेतल्यानंतर त्या समस्यांकडे अधिक निधडेपणाने आपण भिडू शकतो. अशीच एक समस्या आज आपण घेणार आहोत आणि याविषयी मार्गदर्शन करण्यासाठी आपल्या समवेत आहेत अन्वेषा सिंगबा. नमस्कार. अन्वेषाबाई, स्वागत तुमच्या या कार्यावळीत. देव बरे करू. आज आपला जो विषय आहे तो विषय आहे मासिक पाळी. अन्वेषा, आतापर्यंत वदळ आम्ही अशी म्हटल्याप्रमाणे की परिवर्तनाचे वाटसरून आम्ही वेगवेगळ्या समाजातल्या समस्या घेतात. म्हणजे पाठी आम्ही डायव्होर्स वही समस्या घेतली किंवा मानसोपचार तज्ञ आणि त्यांच्या भीतर जी समस्या असते ती घेतली. पण मासिक पाळी ही काय समस्या नाही, तो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस. मग ताका इतके सगळं टॅबू आणि इतलं सगळं भय असं चिकटून कित्याक रावला? बरोबर, तुवें म्हळें तशें खरेंच ती समस्या न्ही, इट्स नॉट अ प्रॉब्लेम. आनी आमी हेंच सांगतात प्रत्येकाक की हो एक सायंटिफीक प्रोसेस, बायोलॉजिकल प्रोसेस जो खंयच्याय वयांत आयिल्ल्या बायलेक जाता. आनी तिका समस्या म्हणपा फाटलें मुखेल कारण म्हाका हेंच दिसता की हो बायोलॉजिकल प्रोसेस हेच आमी समजनात. म्हळ्यार शाळेन हो विशय आसा किंवा घरांनी हो विशय सगळ्या घरांनी आसा, पूण हो नेमको सायंटिफीक प्रोसेस कितें हें कळूंक नाशिल्ल्यान ही समस्या म्हणून आमी ताचे कडेन पळयता. आनी हांव एक मिनीट घेन जस्ट एक्सप्लेन करपाक की हो प्रोसेस कितें तो, कारण थंयच्यान ह्यो सगळ्यो गजाली सुरू जाता. सो कितें जाता की आमकां खबर आसा की दर एका बायलेच्या आंगान एक गर्भाशय आसता. जर बायल गुरवार जाली, प्रेग्नंट जाली जाल्यार तिच्या गर्भाशयांत भुरगें वाडटा. सो हो एक म्हयन्याचो सायकल, जी फायनली पिरियड्स जे जातात ती एक पुराय सायकल 30 दिसांची. आनी हातून कितें जाता की गर्भाशयाच्या कुशीक 2 फॅलोपियन ट्यूब्स असतात आनी ताका अटॅच्ड ओवरीज असतात 2. एक बायोलॉजिकल जे आमचे घडण आसा ताचो हो भाग. सो त्या ओवरीसांतल्यान दर म्हयन्याक बायलेच्या ओवरीसांतल्यान एक ताती, एग भायर सरून फॅलोपियन ट्युबान येवन रावता. आता ते कित्याक रावता की एक दादल्याचो स्पर्म येवन ताका मेळटलो आनी दादल्याचो स्पर्म आनी बायलेचे एग, ताती जर एकठांय आयले जाल्यार एक भुरगें जल्माक येतलें. सो तो फिटस तयार जातलो जो 9 म्हयने बायलेच्या गर्भाशयात युटेरसात येवन वाडटलो. हें जेन्ना घडटा, ही जेन्ना सायकल सुरू जाता तेन्ना युटेरस आपली तयारी सुरू करता, गर्भाशय आपली तयारी सुरू करता आनी आपल्या भोंवतणी एक रेड लायनिंग म्हणजे एंडोमेट्रियम जाका आमी म्हणटात सायंटिफिकली ते तयार करता. आतां हें एंडोमेट्रियम कितें, तर तातून त्या भुरग्याक जे पोशण जाय, मिनरल्स म्हण, ब्लड टिश्यूज, ह्यो सगळ्यो गजाली त्या एंडोमेट्रियमान आसता. सो स्पर्म आनी एग एकठांय जाले, तो फिटस येवन युटेरसान रावता आनी ह्या एंडोमेट्रियमाक तो चिकटटा आनी तातूंतल्यान ताका 9 म्हयने सगळें पोशण मेळटा. आतां सपोज ह्या एगाक, ह्या बायलेच्या तात्याक दादल्याचो स्पर्म मेळना, म्हणजे तिचो खंयच्या दादल्या कडेन सेक्शुअल कॉन्टॅक्ट आयलो ना किंवा तांणी कॉन्ट्रासेप्टिव्स वापरल्या तांकां भुरगें नाका म्हणून, जाल्यार हे जे ताती आसा ते एक पर्टिक्युलर 20-25 दिसाच्या अंतरान येवन युटेरसान पडटा आनी युटेरसाक सिग्नल मेळटा की ह्या म्हयन्यान प्रेग्नन्सी जावची ना. सो ताणें जी सगळी तयारी केल्या ह्या भुरग्याच्या वाडी खातीर ती वेस्ट वता आनी ती पिरियड्स म्हणून आमच्या बॉडींतल्यान भायर वता. सो इट्स अ सायकल. ते जे एंडोमेट्रियम आसा ताका जर थंय भुरगें जल्माक येवचें ना म्हणून कळ्ळें जाल्यार ते थंय उरूंक शकना. सो ते आमच्या बॉडींतल्यान पास जाता. सो जाका आमी घाण, विटाळ आनी वेगळी वेगळी नांवां दिल्यात, इट इज एक्झॅक्टली वॉट इज रिक्वायर्ड फॉर अ ग्रोथ ऑफ अ चायल्ड, म्हणजे जाका आमी ह्युमॅनिटीची ग्रोथ म्हणटात. सो जे विच इज वन ऑफ द प्युअरेस्ट थिंग्स हांव म्हणन, ताका आमी आयज इम्प्युअर म्हणटात. आनी हो प्रोसेस खबर नाशिल्ल्यान सगळे प्रॉब्लेम सुरू जाता. म्हणजे एका काळात अज्ञान, तेन्ना सायन्स म्हणटा तें आमकां तशें खबर नाशिल्लें, बायलो शिकच नाशिल्ल्यो किंवा शिक्षणूय म्हाका दिसना की हे सगळे प्रोसेस शिक्षणान येताले. हांव खूब फाटल्या काळाचें उलयतां.
आणि ताज्या नंतर हे पास ऑन जायत आसा फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन, चुकीच्यो गजाली पास ऑन जायत आसा. एक्च्युअल प्रोसेस कितें तो पास ऑन जायना. आणि आयज ताका भंयान एड केला आमी, वेगवेगळ्यो गजाली, भंय, देव, धर्म, ह्यो सगळ्यो गजाली एड करून ताका आनीक आमी वेगळी परिमाणां दिल्यात. सो ताका लागून हे जे अज्ञान आसा ताका लागून मेन म्हणजे आमकां दिसता की ही एक समस्या किंवा हो एक प्रॉब्लेम. बरोबर. अन्वेषा, की जेन्ना न्ही एखादी गजाल उघड्यापणान आमकां दिसना, मेकळेपणान दिसना आणि खूप संशयाचे आणि हाचे ताचे धुके जेन्ना जाता तेन्ना त्या गजाली बद्दल खूप मीथ तयार जातात, खूप गैरसमज तयार जातात. आणि तूं आतां सगळ्या स्कुलांनी वता, ते तांच्या भुरग्यांचें अज्ञान दूर करपाचो प्रयत्न करता, ते अशे काही मीथ्स तुका खबर आसात की जे तुका सतत? भरपूर आसात, म्हणजे एक आनी दोन न्ही. मुळात प्रॉब्लेम कितें की आमी कन्सिडर करतात की पिरियड्स चालू आशिल्ली बायल ही अपवित्र किंवा शी इज इम्प्युअर. कांय कडेन म्हणटात तिका श्राप मेळ्ळा म्हणून तिका पिरियड्स जाता, म्हणटा ती शापीत. हांगच्यान जे मीथ सुरू जातात थंयच्यान मागीर ती इम्प्युअर आशिल्ल्या कारणान, ती अपवित्र आशिल्ल्या कारणान तिणें देवा कडेन वचप ना किंवा देवळान वचप ना, घरच्या समारंभांनी तिणें वांटो घेवप ना. हे जालेंच. ताज्या मुखार वचून मागीर तिणें रांदप ना, जेवण करप ना. तिणें हात लायलो जाल्यार फुलां, फळां किंवा तुळस ह्यो गजाली पिड्ड्यार जातात. तिणें लोणचें, वायन, ब्रेड ह्यो गजाली करप ना, ते पिड्ड्यार जाता. एक कडेन हांवें वाचलें आनी म्हाका खूब जाणांनी सांगलें की सोरोप चावता, किंवा हांवें थोडेशे इंटरनेटार सोदपाचो प्रयत्न केलो, ते म्हाका अस्वल, शार्क ही बी मेळ्ळी. म्हळ्यार आमकां केन्ना केन्ना दिसता की भारतातूच हे मिथ्स आसा म्हणून, अशेंय बी ना. हेर कडेनूय बी खूब वेगवेगळे तरेचे मिथ्स आसात. माथ्यार न्हांवप ना, उदका पोंदा वचप ना, असंख्य मिथ्स, म्हळ्यार ताका एंड ना. आनी आमी जंय जंय वतात टॉक्स घेवपाक थंय ते एड जायत रावतात अनफॉर्च्युनेटली. खूब जाणांक खबर आसा की हे मिथ्स, की हे फटीच्यो गजाली, हाका कांयच पुरावे ना किंवा हे ना. पूण जशें हांवें म्हळें की तो जो भंय एक घाल्लो आसा, किंवा म्हणया की आमकां वाद घालपाक सदांच आवडना, आमकां ती थोड्यांक क्षमता आसना, थोड्यांक आवडना. सो त्या नदरेंतल्यान 3 दीस बसले सायडीन म्हणून कितें जालें, अशा तरेचोय बी भाग आसा. पूण खूब आसात म्हणजे गैरसमज, आनी ते वाडत आसात ही खंत. नाही, आमचो एक असो एक समज असता किंवा अपसमज म्हण की हे सारखे गजाली आसात पळय, म्हणजे हो भय किंवा अंधश्रद्धा ही एका ठरावीक गटान आसा आणि भायर ती ना, किंवा भायर आसा पूण एका ठरावीक गटात ना. अशें कितें आसा की ती अमूक खेड्यांनी आसा, शहरांनी आसा? कांयच ना. म्हणजे एक कदाचित एक ही गजाल मेन्स्ट्रुअल हे अशी की तिका आनी कांयच कसलेच भेदभाव लागनात म्हणटा पळय तशें. खऱ्या अर्थान सेक्युलर, पुरायपणान सेक्युलर. हांव एका शाळेन गेल्ल्या कडेन एका टिचरीन म्हाका सांगलें की शी इज म्हणजे व्हेरी वेल एज्युकेटेड टीचर म्हणटा तशी, ती हायर सेकंडरीन शिकयता. सो तिणें सांगलें की आपूण काल मेरेन ह्यो सगळ्यो गजाली पाळटाले, आनी आज तुवें सांगतकर आपल्याक कळ्ळें की एक्च्युअल प्रोसेस कितें, किंवा हे कित्याक आमी ही पिशेपणां करतात. पण तिणें म्हाका हेंय सांगलें की ती म्हणपाक लागली आपल्याचेर इतलें दडपण आसा की घडये आपल्याक शक्य जावचें ना झट्ट करून ह्यो गजाली बदलूं, बट आय वील सी टू इट की म्हजी चली हें फॉलो करचें ना. एका दोतोरान म्हाका सांगलें की आपल्याक आयजूय बी देवाऱ्यान वचून दिवो लायता आसतना भंय दिसतालो, आनी आपल्या घोवान आपल्याक सांगलें तूं दोतोर, यू आर अ सायन्स पर्सन, तूं हें पाळटा जाल्यार मागीर बाकीच्यांनी आनी कितें करपाचें. सो तेन्ना आपल्याक रियलायज जालें की अरे हय, आपूण कितें पिशेपणां करता, म्हणजे आपूण इतलें सायन्स शिकून दोतोर जावन जर ह्यो गजाली पाळटा. सो देर इज नो लेवल, म्हणजे एज्युकेशन म्हण, रीच गरीब, गांव शार, कसल्याच तरेचो भेदभाव ना. सगळ्यांक हे म्हणजे खबर आसून पाळपी लोक आसात किंवा अज्ञान आसा. हे अनुजा, जेन्ना एखादी चली पयली ताका पिरियड येता आणि तुवें म्हटल्यार तशें ह्या लैंगीक शिक्षणा विशयी सगळीच कडेन हें आसा, म्हणजे ते चल्याच्या बाबतीन आनी चलयेच्या बाबतीनूय हें आसा. सो चली भुरगें जेन्ना ताका पयली मासीक पाळी येता तेन्ना ते खंयच्या मनस्थितींतल्यान वता? कुलदीप, म्हणजे पयलीं कशें आसतालें, एक 12-13 वर्साचेर पिरियड्स येताले, आतां आनीक एज जावपाक लागल्या. सो एक गजाल आमी लक्षांत घेवपाक जाय की जरी आमी म्हळें की चली पिरियड्स जातकर वयान आयले, ते ल्हानूच आसा. 9-10 वर्साचे चली पिरियड्स आयले म्हणून वयान येवपाक शकना. आमी ते वापरतात, वयान येवप, ते मॅच्युअर्ड जाले, ह्यो सगळ्यो गजाली आमी वापरतात, पूण ते अजुनूय ल्हान आसा. ही गजाल आमी पयलीं लक्षांत घेवपाक जाय.
ताच्या मुखार शी इज इग्नोरंट, म्हणजे ताच्या कडेन आवय बापायन उलयल्लें आसना, स्कुलान ताका शिकयल्लें आसना, ताका खबरूच आसना की आपल्या बॉडी भितर कितें चल्लां. कांय लकी चलयो आसतल्यो थँकफुली जांकां कोणें तरी हाच्या पयलीं सांगिल्लें आसा, पण अनफॉर्च्युनेटली मेजॉरिटी चलयांक खबरूच ना की हें कितें जालां. म्हज्या कडेन अशी एग्जाम्पल्स आसा जेन्ना चलयो अक्षरशः रडत आयल्यो की म्हज्या पोटान कितें तरी फुटलां आनी आतां म्हणजे रगत भायर येता. बिकॉज टेंडन्सी न्ही, ते रगत येता, सो ताका खबरूच ना की इट इज मेन्स्ट्रुअल सायकल आनी अशें कितें तरी आसा विच इज देन लिंक टू प्रेग्नन्सी, म्हणजे तो तर आनी फुडलो भाग. सो एक गजाल आमी समजून घेवंक जाय की ह्या भुरग्याक मेन म्हणजे खबर ना कितें जालां. सो ताका तेन्ना म्हायती मेळप, रायट इन्फॉर्मेशन मेळप, मोर दॅन द टॅबूज, म्हणजे तो हें करनाका तें करनाका तें सांगच्या पेक्षा बाबा दीस इज वॉट द प्रोसेस इज हें सांगप सगळ्यान म्हत्वाचें. आनी अनफॉर्च्युनेटली जाता अशें की हांव जस्ट एक इन्सिडंट शेअर करता तुज्या कडेन, जो एका कॉलेजीन आमकां भुरग्यान सांगलो. असोच एक टॉक आशिल्लो म्हजो, आनी टॉक सोंपल्या उपरांत तो चलो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो आनी 2 मिनटां म्हज्या म्हऱ्यान रावलो आनी थँक्यू म्हणपाक लागलो. आमी कितें जालें तर तो म्हणपाक लागलो, ना आपल्या तकलेन एक 10-12 वर्सां फाटीं जे प्रश्न आशिल्ले ताज्यो जापो म्हाका आयज मेळ्ळ्यो. आनी ताणें गजाल सांगली की तो 10-12 वर्साचो आसतलो जेन्ना चवथ आशिल्ली घरा, आनी चवथीक सगळीं भुरगीं खेळटालीं, तो आशिल्लो, ताची भयण आशिल्ली त्याच वयाची, आनी अकस्मात कितें तरी जालें, ती भयण घरान भितर गेली आनी 2-3 दीस चवथीच्या मुखावेल्या 2-3 दीस ताका ती दिसलीच ना. सो ताणें बाकीच्यांक विचारपाचो प्रयत्न केलो. घरच्यांनी ताका सांगलें तुका लागना, ती आसा भितर, कितें म्हणजे येता ती जापो ताका दिल्यो. चड विचारले कडेन कोणें तरी सांगलें ना ताका कावळो फुडला. जनरल जे आमी सांगतात की कावळो फुडला. सो तो म्हणटा आपल्याक कळना कावळो फुडलो जाल्यार कितें जाता, म्हणजे ही वॉज ऑल इन डायलेमा. आनी तो म्हणटा आयज आपल्याक 10-12 वर्सांनी हाज्यो जापो मेळटात. म्हणजे आपणे कितल्या जाणांक विचारपाचो प्रयत्न केलो. आज म्हाका कळटा की तिका तेन्ना पिरियड्स जाल्ले, कावळो फुडप म्हणजे पिरियड्स जावप, आनी नंतर ती भायर आयलीच ना. इमॅजिन करा की 10-12 वर्साचे एक भुरगे हांसते खेळटा आपल्या भुरग्या फ्रेंड्सां बरोबर, भावा भयणां बरोबर, आनी चवथीच्या समारंभाक ताका 2-3 दीस तूं भितरूच दवरता, खंय तरी ताका रुमान दवरला आसतलें. सो ताजी मनस्थिती कितें जातली. आनी हे दीस इज जस्ट वन ऑफ द एग्जाम्पल्स. अशी एग्जाम्पल्स आसात जंय लग्नां चुकल्या, समारंभ म्हणजे खोशयेच्यो गजाली सोड, पण लागींच्या मनशाची मरणां चुकल्या. म्हणजे ताजे सारक्यांनी दुख्खद गजाल आसपाक शकना की येवचीच ना, आनी तो मनीस गेलो न्ही, आनी फक्त ताजे पिरियड्स चालू आसा म्हणून ताका नदर घालपाक दिना. सो अश्यो घडणुको घडटात जेन्ना ल्हान भुरगेच न्ही, म्हाका दिसता कोणाच्या मनाचेर एक परिणाम जातलो आनी तो खूब तेंप उरता. ताजो साहजीक परिणाम बाकीच्या आपल्या जिवनाचेर जाता. अनुषा, तुवें उलयता आसतना म्हाका एक गजाल दिसली की हें फक्त चलयाच्याच बाबतींत संबंदीत ना, म्हणजे अवेरनेस फक्त चलयां भितर नाका किंवा बायलां भितरूच नाका, तर समाजान जावंक जाय. कारण हें सगळें रोखपी ताका तूं हें करूं नाका तें करूं नाका, हें सगळो समाज आसता न्ही, सो त्या समाजाचे. आनी म्हाका दिसता तुवें हालींच एक युनिव्हर्सिटीन काय खंय वर्कशॉप घेतलो तेन्ना चले भुरगे आसले आनी तांच्यांनी बरें रिस्पॉन्स दिलो. इनफॅक्ट आमी इन्सिस्ट करतात की चले आनी चलयो दोनी आसच्यो म्हणून. आमी स्पेसिफिकली सांगतात टिचरांक एक 2-3 गजाली. म्हणजे पयली गजाल म्हळ्यार जशें हांवें म्हळें की हो प्रोसेस पुराय प्रेग्नन्सी कडेन आनी बर्थ ऑफ अ चायल्ड हाका लिंक्ड आशिल्ल्या कारणान हो फक्त चलये पुरतो आसपाकूच शकता. म्हणजे जर मेन्स्ट्रुअल सायकल नाशिल्ली, मेन्स्ट्रुएशन नाशिल्लें, बायलो जर मेन्स्ट्रुएट जायनाशिल्लो, चले जर जल्माक येवचे नाशिल्ले, इट इज एज सिंपल एज दॅट. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल न्ही, जी म्हाका चल्यांनी बी टॉक दिता आसतना सांगलें की आमकां प्रश्न पडटालो की अमुकूच एक 2-3 दीस आमची आवय अशी कित्याक वागता, भयण अशी कित्याक वागता, आमची बायल गर्लफ्रेंड्स ही सगळी वेगळी कित्याक वागतात. कारण आमकां कितें दिसता की हें खबर नाशिल्ल्यान खुबदां दिसता अरे चलयो अश्योच मुडी काय म्हणून, सडनली तेंचे मूड्स बदलता. सो एक गजाल आमी लक्षात घेवंक जाय की मूड्स बदलतात, त्रास जाता, तो बिकॉज ऑफ हॉर्मोनल चेंजीस. इट इज नॉट समथींग दॅट वी वॉन्ट की अरे पिरियड्स येता म्हणून चिडचिड, न्हय. ताकाय सायन्स आसा की हॉर्मोनल बदल जाल्ल्या कारणान ती चिडचिड जाता. आनी जर सगळ्यांक म्हणजे चल्यांक आनी चलयांक सगळ्यांक हे सारकें खबर आसलें कितें म्हणटा तें, जाल्यार म्हाका दिसता आमी एकामेकांक बरी सपोर्ट करपाक शकतली. आनी म्हाका हें मान्य ना की म्हणजे दादले ह्यो सगळ्यो गजाली घालतात तकलेन किंवा दादले अपोज करतात अशातलोय भाग ना. दादले सपोर्टीव आसतात, तांकां खबरूच ना जाल्यार ते कशे तरेन सपोर्ट करतले. सो कितलेशेच घोव आसात जे म्हणटात बायलांक सरळ सांगतात की तुमी कित्याक हें पाळटात काय म्हणून. सो हो सपोर्ट जो मेरेन मेळना आनी एक क्युम्युलेटीव एफर्ट जायना की बाबा हें चूक आनी हें थांबपाक जाय,
तो म्हणसर आमी काय बदल हाडपाक शकपाना. बरोबर. सो म्हाका दिसता त्या खातीर चल्यांकूय तितलीच जाण आसपाक जाय की बाबा हो प्रोसेस कितें, हाजो लिंक खंय, आनी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो घडटात त्यो चुकीच्यो जाल्यार म्हाका दिसता आमी म्हणजे बरोबर एक एफर्ट करपाक शकतली ह्या बाबतींत. नाही, हो जो भय आसा पळय, तुम्ही जो बदल सांगलो, म्हणजे एका चल्याच्या भुरग्याक ताका प्रश्न पडटले किंवा तो मातसो अस्वस्थ जातलो, पण हे चड भोगचें पडटा चली भुरगे, कारण तो सतत त्या प्रोसेसान वता. आणि समजा त्या प्रश्नांची उत्तरां ताका व्यवस्थित मेळूंक ना जाल्यार ताचो मानसीक परिणाम ताचेर कितें जावं शकता? मानसीक परिणाम म्हळ्यार पयली एक गजाल म्हणजे अज्ञान आसा. दुसरी गजाल न्ही कशें जाता, हांव म्हजोच तुका एक्सपिरियन्स सांगता. 9वेक काय म्हाका खबर ना, 8वेक आतां आसा, आमकां लेसन आसा बायोलॉजिकल हेचेर, आनी त्या हातून सगळें एक्सप्लेन केलां, फ्रॉम मेन्स्ट्रुअल सायकल टू प्रेग्नन्सी टू बर्थ ऑफ अ चायल्ड, एवरीथींग, तुजें फूल रिप्रोडक्टीव सिस्टम. हांव जेन्ना 9वेक आशिल्लें, म्हजी टिचर सायन्स टिचर क्लासान आयली, तिणें टेक्स्टबूक ओपन केलो, आमकां सांगलें असो असो चॅप्टर ह्या पेजीचेर आसा, घरा वचा, वाचात, इफ यू हॅव एनी डिफिकल्टी कम बॅक टू मी. सो ऑलरेडी म्हज्या तकलेन ह्या विशया बाबतीन ज्यो गैरसमज आसा म्हणया किंवा क्वेश्चन्स आसा, जेन्ना म्हजी टिचर म्हाका सांगता की दीस इज समथींग दॅट शूड नॉट बी टॉट इन क्लास, म्हजी लज आनीक वाडटा. बरोबर. चल्यांक दिसता रे हां पळय हो बायलांचो विशय म्हणून हिणें शिकयलें ना, हें कितें तरी हे म्हणजे गुप्त दवरपाची गजाल. मदींच आडायता, आमकां तो सेपरेट शिकयल्लो, चलयांक सेपरेट शिकयल्लो, चल्याक खुबश्या ह्युमन बींग पार्ट 2 म्हाका लक्षात आसा. खुबश्या शाळांनी सेपरेट शिकयतात, खुबश्या शाळांनी कोणाक तरी स्पेशल एज्युकेटराक हाडून शिकयतात. आयज थँकफुली आमचे कडेन युट्यूब आनी ही सगळी माध्यमां आशिल्ल्यान खूब कडेन ताचो आदार घेवन शिकयतात. पूण एक गजाल आमी लक्षात घेवंक जाय की जेन्ना आमची टीचर अनमनता ह्या बाबतीन उलोवपाक, तेन्ना खंय तरी भुरग्यांच्याय मनान हें तयार जाता की अरे हें कितें तरी लज आशिल्लो सब्जेक्ट, हें आमी ओपनली उलोवंक जायना. सो अशा तरेच्यो गजाली जेन्ना आमी शाळेंतल्यान मागीर घरान म्हण तूं आसात, आनी घरान एक सिंपल गजाल जी आवय करता तें म्हणजे म्हाका म्हज्या आवयन सांगिल्लें म्हणून हांवें फॉलो करता, हांव तुका सांगता म्हणून फॉलो कर. हां, तुवें चड विचारपाचें ना, तूं सुबेज प्रश्न विचारप म्हळ्यार गुन्यांव. सो ह्या सगळ्या हातून जेन्ना जापो मेळना तेन्ना ऑब्वियसली ते चली एका कन्फ्यूज स्टेट ऑफ मायंडानूच उरतले. सो आमी ल्हान भुरग्यांक हरशींच जापो दिवपाक अनमनतात, पूण हो विशय खूब आमच्या जिवना कडेन निगडीत आसा. सो ह्या विशयाचेर जापो मेळप आनी योग्य म्हायती मेळप हें गरजेचें, नाजाल्यार ताचो परिणाम आमच्या जिवनाचेर जातलो. ओके ओके. तुवें म्हटलं तशें आतां थोडे फार अवेरनेस जाता, पण एक गजाल न्ही आजुनूय समाजान आसा अशी दिसता, म्हणजे खंयची धार्मीक विधी आसत जाल्यार त्या टायमार मासीक पाळी येवंक जायना, किंवा लग्न आसत किंवा आनी कितें आसत, आणि ह्या खातीर मागीर ती पाळी फुडें वचची हाच्या खातीर कांय उपाय केले वता. ते कितले शास्त्रीय आसा हें खबर ना. तेन्ना ह्या सगळ्या गजालीचो ताच्या शरिराचेर कितें परिणाम जाता? जशें तुवें म्हटलें तशें ही अतिशय महत्वाची गजाल, कारण फुडें वचून ताका भुरग्याक जल्म दिवपाक जाय, जाल्यार ताचो जी कितें गुळयो घेतात आनी कितें करतात, पाळी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतात, ताचो परिणाम जाता. हांवें उदय जो सायंटिफीक प्रोसेस एक्सप्लेन केलो, जस्ट रिप्लेस अवर बॉडी विथ अ मशीन. एका मशिनान जेन्ना एक प्रोसेस जाता, पीठ दळपाचें घेवया आमी, गंव घाले पीठ दळटा. इमॅजिन कर की आमी मदींच तें मशीन बंद पडलें किंवा मदींच त्या मशिनाक आमी बंद उडयलें जाल्यार कितें जातलें? सो आमी जेन्ना खंयची आमचो जो नॅचरल सायंटिफीक प्रोसेस आसा बॉडींतलो तो फाटी फुडें करपाक, तो बंद करपाक, तातूंत कितें एडिशनल म्हणजे कृत्रीम घालून बंद करपाक जेन्ना आमी प्रयत्न करतात तेन्ना आमच्या बॉडीचेर कितें परिणाम जातलो, ही सादी गजाल आमी विचार करपाक जाय. कितल्योश्योच बायलो आसात ज्यो म्हणजे लग्न समारंभ म्हण आनी कितें म्हण हाच्या खातीर गुळयो घेता. सिम्पलेस्ट थिंग इज टेकिंग टॅबलेट्स. ती गायनेकॉलॉजिस्टा कडेन वता, गायनेकॉलॉजिस्टूय आमच्याच समाजाचो भाग, म्हणटकर ती बी ओके घे म्हणून सांगतात, पूण ताजे लॉंग टर्म इफेक्ट्स जातात. म्हणजे जेन्ना तूं मेनोपॉजा कडेन येता, एक गजाल आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मासीक पाळी थांबता बायलेची एक 50 ह्या एजी कडेन पावता म्हळ्यार थंय त्रास जाता, आनी ते त्रास सायकोलॉजिकल प्लस फिजिकल असतात. म्हणजे जशें हांवें म्हळें की हॉर्मोनल चेंजीस, आमी जेन्ना गुळयो घेतात तेन्ना आमी हॉर्मोन्सांक आडायतात न्ही खंय तरी, वी आर टेलिंग देम टू एक्ट द वे वी वॉन्ट. सो ताका लागून खूब मागीर परिणाम जातात. आनी दुसरी गजाल जी हांव खूब म्हज्या टॉकान परत परत सांगता की पोटान दुखता म्हणून किंवा त्रास जाता म्हणून गुळयो घेवं नाकात. आनी खूब हांवें भुरगीं पळयल्या की क्रोसीन घेतली, हे घेतली, जे आमी युजली आतां कोविडा टायमारूय बी केलां आसतलें, पूण आमी म्हणजे गायनेकॉलॉजिस्ट म्हणया किंवा डॉक्टरांचो एडवायस घेनासतना गुळयो घेतात, जाचे परत परिणाम जातात. सो खूब आतां जे आमकां दिसता की पिरियड्स येनात किंवा खूब दीस पिरियड्स चालू उरतात किंवा खूब म्हयन्यांनी येतात,
ते सगळे ह्योच गजाली ऑलरेडी आमी बिकॉज ऑफ अवर लायफस्टायल चेंजीस लॉट ऑफ थिंग्स आर कमिंग म्हणून PCOD म्हण PCOS म्हण ह्यो सगळ्यो गजाली इरप्ट जावपाक लागल्या तातून आमी परत गुळयो घेवन आमच्या शरिराचेर परिणाम करतात. बरोबर. सो ताजो लॉंग टर्म इफेक्ट खूब आसता. ओके. आता मी गोंयच्या संदर्भात जेन्ना आमी उलयता तेन्ना खूब परिस्थिती तुलनेन बरी आसतली, पण भायर कितें परिस्थिती आसा म्हणजे तुवें वाचलां आसतलें किंवा ताचो अभ्यास केला आसतलो. बरोबर. भयानक आसा परिस्थिती. म्हळ्यार हांव कांय गजाली वाचून खूब डिस्टर्ब जालें, अजुनूय जाता. कांय अशे गांव आसा जंय मासीक पाळी येता तेन्ना बायलांक सरळ गांवाच्या भायर खोपी बांदून दवरतात, लिटरली हट्स, आनी तांचें सगळें जेवण सगळें कितें जें आसा तें तांकां थंय पावयतात. अशेय बी खंय रेफरन्सीस मेळटा की थंय तांचेर लिटरली अत्याचार जातात, तांचेर फिजिकल अब्यूज जाता, मॉलेस्ट करतात तांकां, कित्याक बायलोच उरतात न्ही त्यो गांवाच्या भायर. अशाय प्रकारच्यो घडणुको घडटात. कितलेशेच भाग आसात जांकां मेन्स्ट्रुअल सायकल कितें तें खबरूच ना, बट कशे तरेन मेन्स्ट्रुअल सायकल मॅनेज करप तें खबर ना. म्हणजे आतां एटलिस्ट गोंयान कपडो तरी वापरता आसतली बायलो, पूण थंय कितें वापरतात ती, पानां वापरतात, एशीस वापरतात, रग्स वापरतात, कितें म्हणजे हाताक कितें मेळटा तें, कारण तांकां खबरूच ना न्ही कशे तरेन मॅनेज करप, कितें म्हणटा तेंच खबर ना. सो खूब म्हणजे नेपाळ सारकेल्या हातून देशान तांकां जजमेंट दिलो, कोर्ट जजमेंट हाडून ह्यो गजाली थांबोवच्यो पडल्यो, इतल्या लेवलाचेर त्यो पाविल्ल्यो. सो आनी इंडियेंतले बी बऱ्याचशा भागांनी अशा तरेचें अज्ञान आशिल्ल्या कारणान ह्यो गजाली घडत रावता. भटकी जमात जाका आमी म्हणटात, जी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर वता, तांच्या भितर खूब वायट परिस्थिती आसा, खबर नाशिल्ल्यानूय बी, आनी थोडेशे म्हणजे पाळत आयल्यात कांय विधी, ह्या नदरेंतल्यानूय बी ते कांय गजाली पाळटात. सो गोंयान परिस्थिती बरी आसा कंपेर टू म्हणन हांव, बट अर्थात म्हणजे हांव जंय जंय वता थंय म्हाका हे जे मिथ्स आसात ते अजुनूय फॉलो करतना दिसता. ना तुवें सांगलें की जेन्ना मासीक पाळी येता तेन्ना चडशे चली शाळेन आसता आनी शाळेची म्हटल्यार तशें खूब रिजीड वातावरण, कितें समजा खंय भायर सरले जाल्यार कित्याक गेले सोय आसा, जाल्यार अशा वेळार ताका शाळाच नाका, गोंयान न्हय कदाचित, पण भायर जावं शकना की नाका बाबा शाळा नाका कारण थंय आपल्याक सगळे जाण पळयतले. बरोबर. ना हें जाता, म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स जर आमी पळयले जाल्यार म्हणजे कोट्यांनी चलयो 90 पावतकर शाळेंतल्यान भायर सरतात, ड्रॉप आउट जातात. ह्या कारणां खातीर एकमेव कारण मेन्स्ट्रुअल सायकल, कारण दोन गजाली. एक म्हणजे कितल्याशाच शाळांनी फिमेल टिचर्सूच ना, सो चलयेच्या तकलेन ते सदांच उरता की अरे म्हाका शाळेन पिरियड्स जर आयले जाल्यार हांव कशे तरेन डील करतलें. आनी दुसरें लॅक ऑफ टॉयलेट फॅसिलिटीज, जो इशू गोंयानूय बी आसा. गोंयांतल्याय कितल्याशाच शाळांनी आज चलयांक आनी चल्यांक सेपरेट टॉयलेट्स ना. सो थंयच्यान सुरवात, आनी ताज्या नंतर मागीर ऑफकोर्स सॅनिटरी पॅड्स डिस्पोज कशी करप, किंवा म्हाका पिरियड्स आयले आनी म्हज्या कडेन जर ना जाल्यार हांवें वचून कोणा कडेन मागप, कोणाक सांगप. जी लज आमच्या तकलेन घाल्ली आसा ती इतल्या मेरेन पावल्या की भुरगीं शाळेंतल्यान सरळ ड्रॉप आउट जाता. सो त्या नदरेंतल्यान तांचेर कितें परिणाम जाता म्हणजे तांचें लायफ सोंपलें न्ही. 90 जर तूं शाळेंतल्यान भायर सरता जाल्यार मागीर आनी करियर आनी ह्यो सगळ्यो गजाली खंयच्यो. सो हो ड्रॉप आउट रेट ऑफकोर्स गोंयाच्या भायर चड आसा, नो डावट, पण ताजें हें कारण आसा म्हणटात ताजो चड मनस्ताप जाता की एक सिंपल सायंटिफीक प्रोसेस जाचो खंयच लिंक म्हणजे तूं शाळेंतल्यान भायर सरपा इतलो लिंक आसूंकूच शकना. अनफॉर्च्युनेटली आमी त्या लेवलाचेर तो पावयला. बरोबर. गोंयान शिक्षणाचें प्रमाण आसा, बरें आसा, सोयी आसा, तरी सुद्दां तुवें म्हटलें तशें एक प्रकारचो टॅबू आसात. जाल्यार एक शिक्षक, पालक आणि इतलेंच न्ही तर कामाक जे आपल्या वांगडी असतात, कलीग असतात, आणि एक ऑफिस कल्चर किंवा कामाचें कल्चर हें कशें आसचें जेणे करून हे तांकां हें जातलें म्हणजे त्रास जावचो ना. दोन स्तराचेर म्हाका सामकें दिसता. म्हणजे एक म्हणजे घरान, आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता पालकांनी जाय जाल्यार मुद्दम शिकच्यो ह्यो गजाली. म्हणजे आयज मेरेन जे आमी म्हणत आयल्यात न्ही की म्हाका खबर ना किंवा म्हाका म्हज्या आवयन सांगला म्हणून हांवें पाळटा म्हणून तूं पाळ, हें आतां आमी खंय तरी सोडपाक जाय. आनी पालकांनी कांय गजाली लक्षांत घेवपाक जाय. म्हणजे कोविडान आमकां लक्षांत आयलें की पालक आनी भुरगीं इतलीच आशिल्लीं न्ही, शाळा नाशिल्ली आनी कांय नाशिल्ली. सो भुरग्याचो पयलो गुरू जो आसा तो पालक. सो डेफिनेटली पालकान समजून घेवपाक जाय हें कितें आनी हें सांगपाक जाय. हांव तुका एक इट्स अ जोक किंवा फनी इन्सिडन्स, बट तातूंतल्यान एक रियलिटी भायर सरली. म्हणजे एक डॉक्टर फ्रेंड आसा, ताजो 3 वर्साचो ल्हान चलो आशिल्लो. सो घरान आसतना कितें जालें की ते कितें तरी काम करताले आनी ते सॅनिटरी पॅड्स आशिल्ली तेज्या आलमारीन. सो चल्यान ती पयली आनी चल्यान ताका विचारलें हें कितें.
सो तिणें सांगलें ती विचार करपाचो 3 वर्साचो चलो ताका आपूण कितें सांगतली मासीक पाळी कितें सांगतली सॅनिटरी पॅड्स कितें सांगतली सो तिणें विचार केलो आनी तिणें सांगलें की बाबू तूं ल्हान बँडेज वापरता तशी ही व्हडली बँडेज आनी ती दिसता न्ही बँडेज कशी म्हणटकच ताका तें पटलें आनी चड प्रश्न विचारले ना. कांय दिसांनी तो आनी ताजो बापूय घरा एकटोच आशिल्लो, आवय घरान आशिल्ली. बापूय कितें तरी करता आसतना बापायक सुरी लागली आनी रगत आयलें. बापूय बँडेज सोदपाक लागलो म्हणटकर हो गेलो, ताणें तें सॅनिटरी पॅड हाडलें ताका दिलें आनी बापायक सांगलें की हे तूं वापर. सो बापायक परिस्थिती लक्षांत आयली कितें जालां आसतलें. बापायन सांगलें शाण्या नाका हांव ती धाकटी बँडेज वापरतां. आनी आवय घरा आयल्या उपरांत बापायनी गजाल सांगली. सो ते म्हणटा की गजाल फकाणाची पण आपल्याक तेन्ना रियलायज जालें की अरे आपणें सुरवातूच फटीन केली. म्हणजे आपूण ताका कितें सांगूंक शकताले की बाबा हे म्हजें आवय तुजी वापरता, टायम येतकर आपूण तुका सांगता किंवा थोड्याशा वेगळ्या पद्दतीन आपणें ताच्या कडेन हो संवाद सादूं येतालो. सो ती दोतोर परत अगेन म्हणजे शी इज फ्रॉम द सायन्स बॅकग्रावंड. सो हो संवाद सादपाची गरज आसा सगळ्यान पयलीं. आनी हांव म्हणटा आवयांनीच न्ही बापायनी बी, कित्याक जशें हांवें म्हळें की दीस इज नॉट ओन्ली अबाउट वुमन. सो भुरग्याक एक आश्वासन मेळटा की अरे बाबा दीस इज अबाउट एवरीवन, हें म्हजें चलयेचें किंवा हें लज दिसपा सारकें कितें तरी न्ही. आनी दुसरें मागीर शाळेन म्हणजे टीचर जितले बरे तरेन ह्यो गजाली एक्सप्लेन करूंक शकता तितल्यो कोण करपाक शकना. आनी आमी जाणात की आमी टिचरांचो कितलो आदर करतात. सो जेन्ना हो प्रोसेस खंयच्याय टेक्स्ट बुकान म्हणजे तो 8वेक जावं 9वेक जावं तो योग्य तरेन चलयांक आनी चल्यांक बरोबर शिकोवप हें खूब म्हत्वाचें. ताज्या उपरांत ताका वचून मागीर जाय थंय म्हायती सोदून आज आमच्या कडेन इंटरनेट एक्सेस आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली मागीरच्यो पण ज्या म्हणजे मूळ हाच्या कडल्यान ताका योग्य म्हायती मेळूंक जाय ते एक तर घरान पालकां कडल्यान आनी शिक्षकां कडल्यान. सो हे तर ही बेज जर सारकी भुरग्याची असली न्ही जाल्यार म्हाका दिसता मागीर ही लज हें अज्ञान सगळें आपोआप पयस जातलें. अन्वेषा, हे कार्यावळीचें नांव आसा परिवर्तनाचे वाटसरू आनी जे कोण परिवर्तन भितर तूं एक आसा. सो जे कितें परिवर्तन करूंक सोदता पळय तेन्ना खुबशे वेळा अनुभव असो येता की अरे हे तर आपण कितले सांगता पूण कांय फरकूच जायना. तुजो कितें अनुभव असो सकारात्मक बदल दिसता तुका? सामको दिसता आनी सामको दिसता. आनी हांव एक 2 घडणुको सांगता मुजरत. एक म्हज्या स्वताच्या बाबतीन म्हणजे म्हाका जेन्ना पयले फावट पिरियड्स आयले तेन्ना हांव आनी म्हजी 70 वर्साची आजी दोगांच घरा आशिल्लीं. म्हाका म्हज्या आवयन कांय गजाली सांगिल्ल्यो अर्थात म्हणजे अज्ञान आशिल्लेंच पूण आजी म्हणटकर आतां कशें सांगतलें आनी कोण ना म्हणटकर हांवें वचून तिका सांगलें अशें अशें जालां. तिणें म्हाका एक कपड्याची घडी करून दिली आनी तिणें म्हाका एकूच सेंटेन्स सांगलें, आतां चड उडयो मारनाका तुका एकादी त्रास जाय. तिणें म्हाका कितें करनाका म्हळेना, देवा कडेन वचनाका म्हळेना, रांदनाका म्हळेना किंवा कितें जातलें हातून तुवें पार्टिसिपेट जावंक जायना तें कांयच ना. आनी जितली वर्सां ती म्हज्या बरोबर आशिल्ली तिणें म्हाका सांगलें ना. उरफाटें तिणें म्हाका सांगलें की चवथीक आमी गांवांत वतलीं घरा, तुका जर सपोज पिरियड्स आयले किंवा आयले जाल्यार कोणाक सांगनाका तुका कुशीन बसचें पडटलें. सो 70 वर्साची म्हजी आजी जर तिका जर खबर आसा की आमी हें आयज मेरेन फॉलो करत आयल्यात ती चुकीचें आनी म्हज्या नातीक हांवें करपाक दिवचें ना जाल्यार परिवर्तना बद्दल म्हणजे म्हाका दिसना हांवें आनी कितें उलोवंक जाय. दुसरी घडणूक म्हाका एका सेल्फ हेल्प ग्रुपान टॉक दिवपाक आपयलो. हांवें बरें उमेदीन हय म्हळें आनी मागीर हांवें सहज तांकां विचारलें एज ग्रूप कितें आसतलो. ती म्हणपाक लागली एक 20-30 वर्साची एक दोग जाणां बाकी सगळे 50-60. म्हणटकर हांव टोटल नर्वस की हांच्या कडेन हांव कशे तरेन संवाद सादतलें, कशी ती रिएक्ट जातली आनी हांव एक्सप्लेन करपाक गेल्यार ती म्हणजे तापतली झगडटली कितें म्हाका कांयच खबर ना. हांवें चल या म्हज्या आवयच्या आजयेच्या वयाची चडांत चड कितें जातलें अशें म्हणून हांव गेलें आनी हांवें स्टार्ट केलें सगळो एक्सप्लेन केलो सगळें सोंपलें आनी आतां हांव वाट पळयतां एक तर म्हज्यार आतां तुटून पडटली नाल्यार तातूंतले 1-2 बायलांनी म्हाका सरळ सांगलें 50-60 वर्साच्या की आमी हें केन्ना फॉलोच केलें ना ह्यो गजाली. आमी जाणात हे कितें तो प्रोसेस, आमच्या घरान हें कोण फॉलो करना आनी आमी करनात. तातूंतल्यो आनीक कांय बायलो आशिल्ल्यो ज्यांनी आमकां सांगलें की आमी काटेकोरपणान हें सगळें फॉलो करतालीं पूण आयज आमकां कळ्ळें की ह्यो गजाली चुकीच्यो आनी एटलिस्ट आमी आमच्या धुवांक आनी सुनांक सांगतलीं की बाबा तुमकां जाय जाल्यार करा नाल्यार करनाका आमकां फरक पडना. आमच्यांनी बदलप घडये कठीण जायत कारण एक वय जाला. सो म्हाका दिसता बदल घडटा. भुरग्यांकूय आमी तेच सांगतात की आयज घरा वचून आवय बापाय कडेन झगडपाची गरज ना पण संवाद सुरू करात आनी घडये तुमच्या धुवांक तुमच्या सुनांक तांकां फरक पडटलो अशा तरेची तरी परिस्थिती आमी तयार करया तितले तरी आमी नक्की करपाक शकता. सो आमकांय तुमच्या घराची परिस्थिती हे जाल्ली नाका किंवा आमकां लागून तुमी वाद घाल्ले नाका पण संवाद सुरू करात.
तांकांय बी जी नॉलेज ना ती तुम्ही दिवपाचो यत्न करात, ताका लागून बदल घडपाक शकता आणि निश्चितूच घडटा. नाही, सकारात्मक बदल घडटा ही खूप बरी गजाल. पण एक हो शेवटचो प्रश्न विचारता तुका की खूप जाण अशें म्हणटात, अरे तुम्ही हे कितें अवेअरनेस बीन करता, आमच्या समाजान आणि आमच्या संस्कृतीन तर ही गजाल आमी सेलिब्रेट करता, ऋतुमती आणि हे करता. बरोबर. तर हे अशें सेलिब्रेशनांचो कितें फायदो जाता काय? सेलिब्रेशन करचे, पण म्हाका दिसता कितें आमी सदांच सांगता की हाका एक नॉर्मल बायोलॉजिकल प्रोसेस म्हणून ट्रीट करया. बरोबर. म्हळ्यार म्हाका दिसता सदांच अशें जाला की बायलेक एक तर डिमीन करप म्हणजे कमी लेखप, नाजाल्यार तिका देव करप आणि ग्लोरिफाय करप. आणि हातूंतल्यान न्ही एक्चुअल जशी तुवें सुरवात केल्ली की एक्चुअल समस्येक वाट फुटना आणि ताका जापो मेळना. आणि तो यत्न ग्लोरिफाय करपाचो त्याच खातीर आसता बरोबर. की खंय तरी बरें कमी लेखून जर जायना जाल्यार अशे तरेन करया. म्हणजे देवळां आसात आसामा किंवा खूप कडेन ह्यो प्रथा चलतात, गोंयानूय कांय प्रमाणात जाता. पूण म्हाका दिसता एक नॉर्मल सायंटिफीक प्रोसेस म्हणून आमी हाका पळोवया, समजून घेवया, हाजे लिंक डायरेक्टली भुरग्याच्या जल्मा कडेन आसा हें समजुया. आणि ते केलें जाल्यार म्हाका दिसता बरेचशे गजाली सुटाव्यो जातल्यो. ओके. अनुषा, तू खूप कामान व्यस्त असता आणि तितूनय तू हे काम खूप निश्ठेन आणि व्रत घेऊन करता. ह्या खातीर तुका खूप खूप आभार तुझे आणि अभिनंदन तुझे ह्या गजाली खातीर. तू हांगा आयले आणि ह्या विशयी मनमोकळी चर्चा केली त्या खातीर आभार. थँक्यू. देव बरें करूं.